आता एक व्हिडिओ पयलो गौतम खट्टर म्हणून तो आमचो गोंयचो साहेब सेंट फ्रांसीस झेवियर एका नाका जाल्ले गजाली उलयता ते सुद्दां पब्लीक प्लॅटफॉर्मार आमच्याच गोंयांत. हे आमी कितले फावट उलयल्ले आसा, सांगलेले आसा. आयज भायल्यान जे लोक येतात ते आमची जी गोंयची कॉम्युनल हार्मनी आसा ती डिस्टर्ब करपाक सोदता. आमकां गोंयकारांक डिवायड करपाक सोदता, रिलिजना मदीं फूट घालपाक सोदता आनी असले स्टेटमेंट करून आनी सगळ्यांक चाळोवन घालता. कित्याक जी कॉम्युनल हार्मनी गोंयान आसा ती आनीक खंयच्या राज्यान इंडियेच्या आसा, भारत देशाच्या आसा आमकां तरी दिसना. पूण तीच हांकां सद्या पोटान दुखपाक लागलेली आसा. कित्याक हें राजकारण जातीपाती रिलिजनांचेर पावल्लें आसा आनी हेकाच लागून असली स्टेटमेंटां हांगा एक एकटो येता आनी करता. हें जें स्टेटमेंट केलां तेका आमी कंडेम करता, हेचो निशेध करता. जें तेणी स्टेटमेंट केलां पब्लीक प्लॅटफॉर्माचेर हें सामकें चुकीचें आसा. आमचो डिमांड इतलोच आसा की सरकारान, होम मिनिस्ट्रीन हो जो कोण गौतम खट्टर आसा तेचेर जाता तितले बेगीन तेचेर एक्शन घेवची आनी असले मनशांक फुडले फावट गोंयांत येवन पब्लीक प्लॅटफॉर्माचेर उबे रावन भाशण करपाक दिवचें न्हय, हांकां बॅन करचें. कित्याक आमी पयलींच गोंयकार मायनॉरिटीन आसा आनी तितून आमकां तुमी हिंदू क्रिस्तांवान जर तुमी आमकां डिवायड केलें जाल्यार आमी सामकेच काबार जातले, आमी कांयच उरपाचें ना. सो हें तेंकांय खबर आसा, गोंयकारांक जर काबार करपाक जाय जाल्यार आतां फायनल वेपन तेंचेर जातीचेंच उरलेलें आसा. आनी तुमी पळयता ह्या 4-5 वर्सांक कशें जातीचें राजकारण जाता, कशें गोंयकारांक डिवायड करता. सो हो जो खट्टर आसा गौतम खट्टर हेका जाता तितले बेगीन अरेस्ट करपाक जाय आनी तेका लायफ टायम गोंयांत येवपाक आनी पब्लीक प्लॅटफॉर्माचेर येवन भाशण दिवपाक तेका बॅन करपाक जाय.